तुम्ही आज कित्याक म्हणून जमले पंचायतीचे? आज कशें आहा, आज ह्या पंचायतीचो सेक्रेटरी आसा तो चेंज जाल्लो आसा, आनी आमचो तो डिमांड आसलो MLA कडेन तशेंच सरकारा कडेन की आदलो जो सेक्रेटरी आसलो अशोक नायक हो जायत्या ग्रामस्थांक त्रास करप, थंय गेल्यार काम सारकें करप ना, खूब त्रास करप. सो आमी सदांच तुमी पळयलां आसतलें की ग्रामसभेन बसून आमी झगडलेले ह्या कारणा खातीर. आज खंय तरी आमी जिखलेले आसा, त्या बाबत आमी हांव आज जोडून आमचे आमदार केदार नायक हांचे चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण आदलेच सेक्रेटरी बाय प्रविशा ताणें आमकां दिल्लें आसा. कारण त्याच्या कार्यकाळांत गांवांत जायतीं डॅवलपमेंट कामां जालीं, सरपंचूय खोशी आसलो, पंच खोशी आसले, सगळे लोक खोशी आसले. पूण हो अशोक नायक आयिल्ल्या कारणान ह्या पंचायतीन त्या उपरांत कांय डॅवलपमेंट जावंक ना, आनी तुमी पळयलें आसलें तें जावचेंय नासलें. पूण आज खंय तरी आमची जी याचिका आसली, जे रिक्वेस्ट आसली, आमचे जे माननीय आमदार आसा केदार बाब ताणें हें आयकलेली आसा, त्या बाबत हांव तांचें चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. सेक्रेटरी हो तुमकां त्रास करतलो म्हणजे तुमी कितें जांचे कडेन तुमचे वाद जाल्लो? वाद अशें ना, तो एक सेक्रेटरी असो आहा त्याचो बिहेवियरूच तसो आसा, त्याचो जो बिहेवियर आसा तो प्रॉब्लमॅटीक आसा. हांवें आयकलां तो आतां दुसरे खंयच्या तरी पंचायतीन वयतलो, पूण म्हाका दिसता लागीं लागीं त्याय पंचायतीन जशे आमकां त्रास जाता आनी आमी जसो उपोस ताका केल्लो तशेंच त्या पंचायतीचे थळावे लोक करतले. आनी त्या सेक्रेटरीचेर खंय तरी सरकारान नोंद घेवची आनी ताचे कितें प्रॉब्लम्स आहा ते सुटावे करचे. देव बरें.